Matwada villagers in Goa have submitted a memorandum to the mining department raising a pressing concerns about the adverse impact of mining activities on their lives and environment. The residents have urged authorities to address issues such as pollution, water scarcity and degradation of agricultural land, which they claim to be direct results of the unchecked mining operations. आज आम्ही एस टी समाजाचे शेतकरी बिचोलचे आयज आमच्या कंपनीन आमची जी शेतां आसली ती नष्ट करून उडयल्ली आनी त्या रुटानसून तेंच्यांनी ट्रान्सपोर्ट चालू केल्लो आनी आमी तेन्ना आमी कामाक आसले थंयसर आनी आयज कशें आसा आयज कंपनीन आमकां त्या कामारसून काडून उडयल्ली आसा आनी ह्या शेतकारांचे बेनिफीट कितें आसा पळय तेंवूय तांकां दिल्लें नासलें त्या कारणान आमी आयज कंपनी कडेन तो ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो बंद केल्लो आसा थंयसून आमच्या शेतांसून येता आनी त्याच शेतांसून आयज इसी म्हणून त्याच हेजी घेतलेली तेंच्यांनी म्हणून आमी आयज कितें केलें की आमचो एक 2 म्हयने जाले की कलेक्टरांची केस चालू आसली की आयज फाल्यां करून निर्णय येतलो म्हणून वाट पयली पण निर्णय कांय येना शेवटी आमकां शेतकाऱ्यांक शेतान देंवचेच पडले आमी आंदोलन थंयसर केलें आनी ट्रान्सपोर्ट हो जो आसलो तो बंद केलो त्या बरोबर तेजेर रोखडेंच तोडगा काडपाक लागून आमकां कलेक्टरान तेंच्यांनी मिटींग एक दिली आनी मिटींग दिल्या बरोबर आमी मिटिंगेक तेंच्यांनी आमकां प्रश्न केले की तुमचो कितें डिमांड आसा सो आमी डिमांड्स आमचे दोनूच आसले एक तर आमच्या शेतकाऱ्यांचे जे शेती नश्ट जाल्या तांकां कॉम्पेन्सेशन दिवचें आनी आमचे 150 कामगार जे आसा तांकां तेंचो बेनिफीट दिवचो जो करून तेंची उरलेली वर्सां आसा हो 1-2 डिमांड घातलेले कंपनी पण कंपनी कडेन ते 2 डिमांड सॉल्व करपाची प्रयत्न ना जाले आनी ताका लागून तेंच्यांनी आतां कितें केलें की तेंचो जो ट्रान्सपोर्ट आसा तो जेटी पर्यंत पावपाक लागून आयज जवळ जवळ 10 दीस जाले काम थंयसर बंद स्टॉप आसा आनी आमचे थंय 100-200 लोक वचून बसता त्या हेजेर स्टेशनाचेर ते बसता आनी आतां कितें केलां जो पर्यंत आमकां तो हें दिना आमचे बेनिफीट दिना तो पर्यंत आमी तो ट्रान्सपोर्ट थंयसून दिवचो ना म्हणून असो आमी निर्णय केल्लो आसा आतां तेंच्यांनी कितें केलें जो पर्यंत हो शॉर्ट आवट जायना म्हणून हेंच्यांनी एक युक्ती तयार केली की दुसरे कडसून खंयसून तरी एक रोड काडून आपलो ट्रान्सपोर्ट व्हरचो असो म्हणून तेंचो विचार येयला पूण आमी सांगता त्या जो ट्रान्सपोर्ट काडटा पळय तेच्या सकयल आमचो एस टी समाजाचे जवळ जवळ 300 घरां आसा आनी आमची शेती आसा आमी म्हणटा की आमची जी शेतां आसली पयलीं ती तुमी नश्ट केल्लीच आसा आनी थंयसून तुवें ट्रान्सपोर्ट बंद केल्लोच आसा पूण आतां तूं जो नवीन करता पळय ती 300 घरांक तूं धोकादायक रस्तो करून हिल कटींग जे करून जो रोड काडटा तो मात आमी ताका केन्नाच शक्य करून दिवचे ना आनी आमचो प्रयत्न आसा की जो पर्यंत आमचो प्रश्न सॉल्व जायना तो पर्यंत आमी तांकां खंयसूनच रोड दिवचे ना आनी कंपनी अशी 2 प्रश्न आसा ते सॉल्व करपाक व्हडलेशें काय ना पण कंपनी आमकां म्हाका दिसता ह्या आमच्या शेतकारांक तेंच्यांनी खंय तरी भियेल्ल्या भशेनूच जाल्लेले आसा म्हणून तेंच्यांनी दुसरो मार्ग काडूंक सोदता पूण ते हे मार्ग मात आमी ताका कशेंच काडूंक दिवचे ना खंयची कंपनी वेदांता कंपनी कितले फार्मर्स असे कितले फार्मर जवळ जवळ 160 सुमार आसा फार्मर 160 सो तुमचे आतां सगळे शेतां हें जाल्या हय पिड्ड्यार जाल्या हय पिड्यार जाला पूण आतां ते नवीन शेतांक पाड घालूंक सोदता पण ती आमी तांकां घालूंक दिवचे ना कित्याक आमची पयलींची शेतां आसली ती तेंच्यांनी पाड घातलेलीच आसा आतां आमच्या गांवांसून जो रोड काडूंक सोदता पळय ते आमचो कांयच थंय हें ना तुमी ट्रान्सपोर्ट तुमच्या खंयसून व्हरा पूण तुमी नवीन खंयचो तो आहा पळय तो काडचो ना आता मायन डिपार्टमेंट आनी सारमानत जी जेटी लोडिंग पॉयंट आसा ती सुद्दां तेंची आसा पळय ती टॅलेंटेड आसा आनी आमी ताका घातलेलें आसा हेका आमच्या झेडाक ती डेमोलिशाक आनी तेजो निकाल आयज नाकाल्यान लागतले आनी आमी शेतकार आतां डायरेक्ट सुद्दां एटॅक करून तेंचें हें आसा पळय तें करतले मायनिंग डिपार्टमेंटने कितें सांगलां आमी मायनिंग डिपार्टमेंटाक आयज आमी एक मेमोरंडम दिवपाक गेल्ले की हो जो रस्तो काडटा पळय तो रस्तो तुमी काडपाक तांकां हें सहाय करचें न्हू म्हणून आमी एक मेमोरंडम दिवता आनी बाकीच्या आमी ऑफिसांनी दिल्ले आसा सीएमाक सुद्दां आमी फाल्यां एक दिवंक आसा सरकारूय आमच्या बाजून सद्या पळोवया कसो आसा कितें आसा त्या बाजून कित्याक आयज मिर्झा मंडळाचो देवाची जे हें करता ते जयंती करता आनी आयज आमी शेतकार फार्मर हांकां ते शेती एका वटेन ते काडून घेवपाचे प्रयत्न करता